कितें उलोवप जालां सर? आमचे 2027 इलेक्शन म्हणजे वाटचाल कशी आसची, रोड मॅप कसो आसचो, तयारी कशी आसची, हे सगळे आयच्यान आमी आमचे स्टेट एक्झिक्युटीव मिटिंगेत आमकां सगळ्यांनी सांगलेलें आसा. आमचे ऑनरेबल अध्यक्ष दामू भाई, honourable chief minister doctor Pramod Sawant, Sadanand Tanavade sir, मागीर श्रीपाद भाऊ सर, हे सगळ्यांनी आमकां आयज म्हणजे वाटचाल कशी आसची आनी कशें आमी प्लॅनिंग करपाक जाय ही आमी तयारी आयच्यान सुरवात जालेली आसा. 2027आन 30 सीट कशें हाडपाचें आनी सक्सेसफुली सरकार कसो घडोवपाचो हेजे बद्दल ही मिटींग आशिल्ली. आनी आमी सांगलां तशें आमी ऑलरेडी आमचें काम सुरवात केलेलें आसा आयच्यान आनी सक्सेसफुली सांगलां तशें 27आन 30 सीट आमचे भारतीय जनता पार्टीचे गोंय राज्यान तुमकां पळोवपाक मेळटलें. Thank you sir. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.